Arpora Nagua Village Panchayat in association with Kalangut MLA Michael Lobo felicitated meritorious students, teachers and retired teachers of Arpora Nagua at a function organized on the occasion of Independence Day celebration on Thursday. Kalangut MLA Michael Lobo and Arpora Nagua Village Panchayat Roshan Redkar were present at the function. The journey of life when you are born and till when we will all leave this world. This is the phase God has sent all of us to do something great, to do something good, and to be a great personality in your own way. And I feel that it is with you, with us, and we are all dreamers. And future will belong to those who will believe in your dreams. And I strongly feel that all the students who have passed out SSC 12 graduation and post-graduation, the future is in your hands. If you don't give it a push, you will not reach to your goal. स्टुडंट्सांक तशेंच टिचरींक ज्यो सर्वीस दिता आनी थोडे रिटायर बी जाल्यात तांचो आमी सत्कार केल्लो आसा. टोटल नियरली 110 टिचरी आनी स्टुडंट्सां आसलीं. सो हांव आमच्या स्टुडंट्सांक आनी टिचरींक काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. ज्यांच्यांनी आमच्या शिक्षणाच्या लेवलान तांच्यांनी आमच्या हें केल्लें आसा भुरग्यांक शिकोवन, त्या निमित्तान आमी तांकां फेलिसिटेट केल्ली आसा. तशेंच आमच्या मदीं आमचो आयज चीफ गेस्ट सर मायकल लोबो आसलो आनी गेस्ट ऑफ ऑनर जो जयप्रकाश परिकर आसलो. तांच्यांनी ऑलमोस्ट 35 इयर्स आमच्या स्कॉलान सेंट जोसेफ हाय स्कॉलान शिक्षण आमच्या भुरग्यांक दिल्लें आसा. अटपट्या इस्कॉल हे गोंयान पयले इंग्लीश इस्कॉल आनी ह्या इस्कॉलाक कॉलेज म्हणटाले. आरे तूं कॉलेजीन शिकयता कित्याक? थंय बोर्डिंग आसलें, तें पयलें सलेकेच इस्कॉल आसलें, म्हाका चलयांक थंय एंट्री नासली. मागीर जेन्ना भुरगें मेळना जालें, स्ट्रेंथ वाड कमी जावंक लागली, ताणें चलयांकूय घेतलें. आनी हें एक गव्हर्मेंटाचें DSEचें सगळ्यांत बरें इस्कॉल म्हणून उत्तर गोंयान फामाद जालें. फादर मुंदेरून म्हाका टिचर म्हणून नेमलो आनी सगळे मार्गदर्शन ताणें दिले. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगावकर, म्हापसा.